प्रमोद बाब, तुमकां म्हाका एक कितें विचारपाक जाय. खरें खरें सांगात आं. तूं आमी अशें आयकलां, हांवेंच न्ही गोंयभर चर्चा आसा. तुमचो तो मिनिस्टर आसा पळय, टॉमी नवेज म्हणटा पळय, तो लग्न जालो खंय. कितें प्रमोद बाब, तुमी आमकां देवकाऱ्याक सांगलें ना, हळदीक सांगलें ना, लग्नाकूय सांगलें ना. आमी एक आयस्क्रीम आनी एक लाडू खातले आसले आनी इल्ले जेवतलीं बी आसलेलीं. कितें प्रमोद बाब, तुमी गुपचूप गुपचूप लग्न करता मिनिस्टराचें आनी आमकां कांय कळत ना. कितें बाबा शी, लोक न्ही सगळे गोंयभर चर्चा करता. आनी कितें आसा की टॉमी नवेज मिनिस्टर लग्न जालो म्हणून, चेडवा कडेन लग्न जालो अशें म्हणून. चेडवा कडेन म्हणल्यार आतां 7 जाणां आसा न्ही, ती खंयचे? तोच तो फाटल्यान बोवाळ मारतालो तो, की म्हाजो बापूय कसो तो, म्हाजो बापूय तो अशें म्हणपी तेजेच कडेन लग्न जालो काय कितें? हळद केन्ना जाली काय? देवकारें केन्ना जालें? आनी तुमी लग्न केन्ना जालें? तुमी जर एक आमंत्रण दिल्लें, लोक सगळे येतले आसले. तुमी ओगी रावल्या, हेचो अर्थ यजमानपण तुमी केलां आसतलें. अशें लोकांक दुबाव आसा. पण तुमचें एक आसा, तुमचे मिनिस्टर आसा न्हू, आनी तुमी सुद्दां एक न्ही तुमचें कितें कितें आसता. तुमी म्हणटा भिवपाची गरज ना. तो मिनिस्टर लग्न जाला तो म्हणटा मी तो नवेश म्हणटा. तिसरो म्हणटा आपूण देवा कडेन उलयता. चवथो म्हणटा आपूण ताजमहल बांदता. एकटो अशें दांतवट खाता. कितें चल्लां प्रमोद बाब? सगळीं न्ही अंधाधुंदी जाल्या. पूण लोक न्ही खरेंच तुमी तेजें लग्न केलां म्हणून लोक तोखणाय करता. बरें जालें आं, त्या चेडवाची जिंदगी बरी जाली की एक मिनिस्टरा कडेन तें लग्न जालें म्हणून. आनी जावं कितें तरी जालें, चेडूं जालें म्हणून कितें जालें, लग्न जावचें न्हू म्हणून आसा. आतां हो कलियूग न्ही, पद्दत आसा न्ही. भाव भयणी कडेन लग्न जाता, बापूय चेडवा कडेन लग्न तशें तेच हे. पण वायट इतलें दिसता, आमी इल्ली आयस्क्रीम खातली आसली, आमी एक लाडू खातली आसली. तुमी आमकां कित्याकूच आपयलें ना. कशें काय हे सगळे लोक न्ही चर्चा करतात. कितें जालां, केन्नाच्यान चर्चा केल्ले, चर्चा खूब दीस जाली चर्चा चल्लेली. इलेक्शन बी आसा म्हणून लोक ओगी रावले, तशें कांय ना म्हणून. लोक परत परत विचारता. गोंयान वयता थंय लोक विचारता, कितें गो तारा, तुवें एकट्यानूच लाडू खावप मुगो, तुवेंच आयस्क्रीम खावप मुगो, आमकां पापणी हळदीक तरी आपोवचें आसलेलें, आमी लग्नाक येवं नाका आसलेले. अशें करून न्ही आमकां लोक विचारता. आमकांच खबर ना लग्न जालें म्हणून, आनी आमी कशें सांगप? टॉमी नवेज, हांव त्या चेडवाक सांगूंक सुद्दां बाय सांबाळूं ना. कित्याक ताका मातशी तुज्या आतां तो घोव जाला पळय, ताका मातशी रीत आहा. हांव तो न्हूच म्हणपाची. तुका कितें केलें न्ही, समज तूं गुरवार बी जालें न्ही, फाल्यां म्हणटलो तें भुरगें म्हाजें न्ही, हांव तो न्हूच अशें म्हणून. पण एक सांगता प्रमोद बाब, तुमी न्ही आमकां बारशाक तरी तुमी आपयता. बारशाक तुमी आमकां आफोवपाकूच जाय आनी आमी तुमच्या बारशाक येतलीच येतली. लग्नाक जर तुमी आमकां चुकयले, पण बारशाक चुकयनाका. देव बरें करूं.